आमगेल्या जी एस पी समुदायांतू वास्तूंतू तंतूय बायल मनशे वास्तू विचारांतू एक एक्सपर्ट जावन ताजे निमित्त तांणी समाजाक एक मार्गदर्शन ना सेवा करता एक विचार आयकतना मस्त खुश जाता. त्या पुरा विशय उलोवच्याक आतां वास्तू आचार्य सत्या प्रभू आनी आसाची तांगेल्या निमगुव्या तांणी ह्याच म्हयना 24 to 27 मुंबयंतू वास्तू विचारांतू फ्री कन्सल्टेशन दिवचें आसाची. त्या कशी चलता मागीर ताजे निमित्त कशी जनान आमगेल्या प्रयोजन घेवं म्हणून. नमस्कार मॅडम, कसं म्हणतात? मेगेल जी एस बीची बंधू भगिनींक आणि नमस्कार मेगेल गणपतीक. आमची गेल कम्युनिटीक म्हाका एक हेल्प करका म्हणून ह्या फिल्डान म्हाका 15 वर्स जाले. वास्तू विदावट डेमोलिशन हे मेगेल यू एस पी. आणि आजकाल मस्त जाणां मस्त पुरा बाद आसता. जन घर घेता ती विचार करनाशी घर घेता ती, बिल्डर्स बिल्डिंग्स बनयता ती विचार करनाशी, नॉर्थ इस्टा टॉयलेट दितात ताचे निमित्त मस्त जाणां मस्त बाद जाता. नॉर्थ इस्टा टॉयलेटा निमित्त कॅन्सर जाता मस्त जाणां मस्त आजकाल आयकुचें येता कॅन्सर. नॉर्थ इस्ट टॉयलेट जंय नॉर्थ इस्ट टॉयलेट आसा थंय कॅन्सर आशिल्लें आसा. सो म्हाका कशें लागता की हांव हांकां खंयचे रितीर एक आमगेल कम्युनिटीक हांव हेल्प करचें जाता म्हणून हांव ह्या आमचे गेल कम्युनिटीक फ्री वास्तू कन्सल्टेशन दिवका म्हणून हांव 24, 25, 26 फ्री कन्सल्टेशन दवरला. तुमी रजिस्टर करूं येता 982007 0151 ह्या नंबरार रजिस्टर करून मागीर हांव तांकां अपॉयंटमेंट दिता खंय येवन मेगेल कन्सल्टेशन करता म्हणून. कन्सल्टेशन करचे फुडें तांणी तांगेले एक घराचे टू the scale plan हाडल्यार हांव इमिडिएटली तांकां सांगता कशें तांकां रेमिडीज करता. फॉर एग्जाम्पल कोणाल वार्डीक जायना सावथ वेस्ट रिलेटेड आसा टॉयलेट थंय आसल्यार वार्डीक जावच्या बाद जाता. नॉर्थांत प्रॉब्लम आसल्यार ऑपॉर्च्युनिटीजा प्रॉब्लम जाता. सावथ इस्ट टॉयलेट आसा जावं anti colour for example blue colour आसा थंय तुमगेले ब्लॉक मनी जाता. तुमी कसलेच चालू करच्या वता तुमगेले स्टार्ट जायना बिजनेस रिलेटेड. चेडवांक आजकाल मस्त डिस्ट्रॅक्शन आसा अभ्यास करनाशी मोबायलारूय खेळचे तांकां मन कशें हाडचें अभ्यासान तूं ताजे खातीरय डिरेक्शन्स आसा. सो मस्त पुराय तुमगेले प्रॉब्लम्स तुमगेले घराचे वास्तून तूं आसा आनी त्या पुराय चड कसले चेंजीस करनाशी 5 एलिमेंट्स यूज करून कशें तांकां हांव हेल्प करूं येता ह्याची म्हगेली इच्छा आसा. विंगड गांवांत कोणाकय कोरका 50 लोक तांणी जमा जाल्यार हांव त्या गांवांत येवन 2 दीस फ्री वास्तू कन्सल्टेशन दिवन तांकां हांव सहाय करता. हाचे निमित्त एक मस्त लाभ जाता आसा प्रयोजन जाता. सो तुमगेले मुखार कसले प्लॅन आसा की फ्युचर प्लॅन? हांव ऑल ओवर वर्ल्ड काम करता. आतां म्हाका अशें लेक्चर लागला जनांक मस्त प्रॉब्लम आसा बट जन हाका एक नम नम तांकां अशें बिलीफ म्हणूं लागता वास्तू म्हणून म्हाका हे वर्ड स्प्रेड करता. कांय नासल्यार हांव आमगेल जी एस बी कम्युनिटीक हेल्प केल्यार म्हाका लेगता म्हाका म्हाका खुशी जाता ताजे खातीर. Thank you, देव बरें कर. Thank you very much.